तुम्ही उसाची उतरा अर्थपूर्ण सोंदी 9 ऑक्टोबर 2022 भवार्थाची उसारणी म्हजे वाटेर आतां अनपेक्षीत बेसांवां आयल्यात म्हूण हांव घोशण करतां हांव मुखार सरतां आनी म्हजे लागीं गरजेच्या की सड आसा देवान म्हजे खातीर अद्भुत दरवटे उक्ते केल्यात तो म्हजे खातीर जगत्या लोकां लागीं उलयला भोवसड आनी वरत्या मापान आनी आदारा भायर वाडावड म्हज्या जिवितांत पळयता आनी एफेशियन्स 3:20 असो साक्षीदार जावन आसा हे म्हजें घोशण जावन आसा दैवीक भलायकेची घोशणा देवाच्या उतराद्वारी आनी पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन हांव देवाचे योजना प्रकार म्हजें जिवीत सारता म्हज्या वाटेर खंयचीय अवघड या अनावत घडनात हांव पूर योजीत केल्ल्या बेसांवाच्या वाटेर चलतां बरेपण आनी दया हांव खंय गेल्यारी म्हजो पाठलाव करतात आनी म्हजे थंय आसची अलौकी कृपा म्हज्या सर कामांनी उदरगतेर पावोन आसा आमेन हांव जिजूच्या नांवान कितें उलयतां तें म्हजे लागीं आसा हांव घटायेन भरलां हांव भलायकेवंत आसा हांव आशिर्वादांनी भरलां हांव सत्यवंत हांव माकलोलो हांव स्वतंत्र हांव देवाच्या मोगासो हांव देवाच्या आनी मनशा कुळाच्या आदारान आसा हांव कितें पळयजे तें उलयतां कितें पळयतां तें न्हय हांव मोलादीक बी जावन आसा म्हाका देवाच्या घरांत बऱ्या मातयेंत लायलां हांव देवाच्या आंगणांत वाडलेल्या तळट्या माडा बरी अभिव्रस जालां हांव आईन वेळार बरें फळ दितां हांव देवातय समृद्ध आसा आनी म्हज्या म्हातारे प्रायरी हांव समृद्ध आनी फळां भरीत आसतलो म्हजी पानां सुकचीं नात आनी जिजूच्या नांवान हांवें करचें सर काम सुफळ जाता जिजूच्या नांवान हर एक संगती म्हजे खातीर काम करतात हांवें जिजूच्या नांवान हर एक आत्मीक बेसांव जोडून घेतल्यात हांव आत्मो जावन आसा म्हज्या आत्म्यांत मौन आसा म्हजो आत्मो आनी मौन एका कुडींत जियेतात म्हजो आत्मो म्हज्या मौनाक आज्ञा दिता आनी म्हजें मौन आयकता कान घेता आनी म्हज्या कुडीक सुचना दिता आनी म्हजी कूड पालन करता जिजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक उलयतां देवाचें जिवीत म्हज्या जिणेंत सदांच स्वस्थ जावन व्यक्त जाता म्हज्या कुडीच्या हर एक सांद्याक हांव जिवीत उलयतां हांव म्हज्या मनाक क्रिस्ताच्या मना बरी परिपूर्ण जावन देवाच्या उतरा प्रकार वंदन वसूंक आज्ञा दिता म्हज्या सांदांक आनी शिरांक हांव जिवीत उलयतां म्हज्या स्नायूक आनी घंटीक बोळ उलयतां म्हज्या खालसाक चेतन उलयतां हांव म्हज्या पोपिसाक आनी स्नायूक क्रमांतले वारे भितर रिगोंक केल्ली वेवस्था सांबाळून उरूंक आनी जोगते प्रसार प्रमाण उलयतां म्हज्या किडनीक पोपिसाक आनी स्वादुपिंडा वयर परिपूर्णता उलयता म्हज्या हर एका रक्तकणांत जिवीत आसा म्हजी हाडां संद आनी शिरो आयोजीत गट आनी तीर आसात म्हजे हात आनी पांय उत्तम रितीन काम करतात म्हजे दोळे नितळ आनी सारके पळयतात म्हजे कान बरें आयकतात म्हजे खात कोमल भलायकेवंत आसा नव्या जल्मल्ल्या भुरग्या बरी आनी देवाच्या सोबया बरी म्हज्या केसाची ग्रंथी घटमूट आसात हांव म्हज्या केसाक जाग्यार रावूंक फरमायता आनी खंय वाडावळ गज आसा थंय ग्रंथ्याक वाडावळ उलयता म्हजे दांत निज्यो निज्योची हाडां आनी शिरो आनी रक्त संचलन सगळे भलायकेवंत घट आनी उत्तम आसा म्हजी सर जीवरोस आनी रासायनीक शिरो दुसरे सुवातेक वरचे साधन सगळे एकामेका उत्तम एकवटान आसात आनी ताचे हर एक कार्य जोगते कार्यरुपाक हाडतात म्हजी जिरवणेची वेवस्था
आम्ही सगळे सगळे कान जुरून घेता, अपनायता आणि जिरयता आणि त्याज उत्पन्न नियमित जाऊन भायर घालता। हांव सर तरासो वायट सवयो सोरो सिगरेट ड्रग्स लेखावर्तेकांचे तंत्रज्ञान माध्यम अळसाय खबरो न्हिदून पडचे ह्या सर्वांक क्रिस्ताच्या विधेयपणान हांव बांदून हाडटा। कित्याक कसो क्रिस्त तसो हांव जावन आसा। देवान रसले हरी एक म्हजे जिवीत आनी भलायकी जावन आसा। तशें जाल्ल्यान कानान दुळीन आनी मनजाती निमती जावची खंयची अलर्जीक म्हजे वयर अधिकार ना। देवान सगळ्या पृथ्वेचेर रजवट चलोवंक म्हाका अधिकार दिला। म्हजी पुनरुत्पादक वेवस्था भरपूर मापान विरेखण उत्पादन आनी पुंजवणी करता आनी ताची संचार सकत भलायकेची जावन आसा। म्हजी पुनरुत्पादक वेवस्था वेळार तांतयेचे जीवकण उत्पादन करता आनी गर्भाक जल्मा मनासर पोषण आनी रक्षण दिता। म्हजे कुडीचे हरेक अंग देवाच्या आकारा प्रमाणे काम करतात आनी जिजूच्या नांवान हांव म्हजे कुडीन कसलेच अव्यवस्था आनी अपंगताय नाकारता। म्हजे कुडीच्या हरेक जीवकोशांत उत्पत्ती जावची वीज सकत आनी रासायनीक प्रक्रिया सामरस आनी समतोलनांत रावंक आनी पाड जीवकोश जीर्ण जावंक आज्ञा दिता। म्हजे सगळे मनशे कुडी सस्ती आनी जैवीक संती क्रिस्त जिजूच्या महिमेन परिपूर्ण जाल्यात। आलेलुया, आमेन। देव बाब म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा। देव पूत म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा। देव स्पिरीत म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा। शालोम।